आनंद जाता की फाटले 15-20 दीस भारतांत सगळ्या लोकांनी मन पसून हो लॉकडाऊन बाळगिलो. हो लॉकडाऊन आतांच माननीय पंतप्रधान सांगला की 3 मे पर्यंत दवरपाची गरज आसा आणि सगळ्यांनी भारतातल्या प्रत्येक जनतेन आणि गोयच्या प्रत्येक मनशान सगळ्या भागांतल्या लोकांनी मन पसून हो लॉकडाऊन पाळचो, एकत्रताय दवरची, जे कमीत कमी डिस्टन्स दवरून लोकां मदीं वावुरपाचें थारायलां तशें वावुरचें आनी ह्या जो व्हायरस कोरोना व्हायरस आसा ताजेर मात करपा खातीर हातांत हात घालून प्रत्येकान मुखारसाचें, हातूंत राजकारण हाडचें न्हय, कित्याक न्हय मुलाखती दिवच्यो न्हय. म्हणजेच एक लक्षांत येतलें की प्रत्येक जाण हातूंत समरस आज देशाक उद्देशून भाशण केलें. हांव खरेंच ताचें मनापसून अभिनंदन करतां, कारण ताणें जें काम चालू केलां ताका लागुनूच ज्या तरेन बाकीच्या देशांनी हो कोरोना व्हायरस पैसा पसरला तें पळयल्यार ताचें खरेंच मनापसून कौतूक करपाक जाय आनी तें डिसिजन हें ताचें योग्य आसा. फुडल्या परत एकदां 15 दीस भारतांतल्या लोकांक आनी आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक एकठांय येवन हो लॉकडावन फुडें व्हरपाची गरज आसा. देव बरें करूं.